आमचे फुडें व्हरपाक असेंब्लीन आवाज करपाक ओ हे इन्स्टिट्यूशन फाल्यां पणजे वता जाल्यार पणजे तुमचे बरोबर रावपाक आमी तुमचे बरोबर सदां आसतले। सरकार सोडून कोणूच सुखी ना गोंयांत। गोंयांत सरकारान काम करपी लेबर वर्कर जे आसा पळय ते रस्त्यार पडलेले। जे मायनिंग हातून तुमच्या ट्रकाचे ड्रायव्हर जे असले पळय ते रस्त्यार पडले। आमी म्हणटा वर्करच रस्त्यार पडटा, हांगा पात्रांव लोकूय रस्त्यार पडले। म्हणजे ते सरकार कसलें आनी गोंय कितें चलता हेचे तुमी विचार। हांगा हेतूंकूच खूब मनाक दुख्ख जालें। करते सवरते जर लोक जर ट्रक चलोवपी मनीस आसा तो जर चार लोकांची जर पोटां भरता तोच जर रस्त्यार येता जाल्यार बाकीच्या लोकांनी कोणा कडेन पळोवपाचें हेचो विचार करता। तो दिना जाल्यार तुमी कांयच एग्री जावपाची गरज ना, धडक मोर्चा पणजे वचपाचो। तुम्ही सगळे संघटीत आसपाक जाय, तुम्ही सगळे वांगडा आसपाक जाय। जाल्यार तुमकां जर फोडपाचो प्रयत्न करून जर तुम्ही कुचीक जायत जाल्यार ह्या आंदोलनात मागीर अर्थ उरचो ना। तुमच्यो मागण्यो जर पुरो जावपाक जाय, गोंयकाराच्यो मागण्यो जर पुरो जावपाक जाय, गोंयची माती जी विकून गोंयकारांक समजा जर उपाशी दवरता त्याच्या विरुद्ध आंदोलन जावपाक जाय जाल्यार तुम्ही कणखर रावपाक जाय, तुम्ही सगळे वांगडा रावपाक। ऑल गोवा ट्रक एसोसिएशन यांच्यानी सुरू केल्या ह्या आंदोलनाक ओके नो डाऊट म्हाका आयज एक पेपरांनी डॉक्टर प्रमोद सावंत कुठं गेले हो प्रश्न विचारलेलो। हांव ह्या आंदोलनांतल्यान पळून वचूंक ना, हांव पयलींय सांगता विशय फक्त इतकोच आसलो की ते समंजसान सुटचे। तो विषय जो आसलो हो ट्रकवाले आनी सेजा गोवा आनी सरकार हेच्या समंजसान सुटचो हाच्या खातीर म्हजो पयले दिसाच्यान प्रयत्न चालू आसा। ऑल टू गोवाच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांक खबर आसा। फक्त 2 दीस हांव पयलीं वयतना हांव बालाजी घटकून गेला, फक्त इतकेंच आसा म्हाका एमर्जन्सी प्रोग्राम आसल्या कारणान हांव रावूंक ना। काल ह्या आंदोलनाच्या जाग्याचेर हांव येवंक ना, हेजो अर्थ पळून गेलो असो न्ही। हे आंदोलन जे सुरू जाल्लें आसा ते सरकाराच्या विरोधान न्ही तर ते सेजाच्या विरोधान आसा। ओके ज्या कंपनीच्या पदाधिकाऱ्यांक मदांध जाल्ले आसा, जी कंपनी इतके दीस जी आसा ज्या ट्रकवाल्यांक जो रेट दिना ताच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा। नो डाऊट हाज्या मदीं मध्यस्थी घडोवपा खातीर भोवमानीस मुख्यमंत्र्याच्या कडेन आमी 2 ते 3 फावटी मिटिंगूय घडोवन हाडल्यो, बट खंय तरी ते रेटाचे निमित्त करून रेट दिवंक एफोर्डेबल जायना हे परत परत सांगत आसा। आमी कंटिन्युअसली सरकाराकूय सांगत आसा की तुमी खंय तरी हेजेर एक तोडगो काडचो। आमकांय खबर आसा इंटरनॅशनल मार्केट डावन जाल्लें आसा हें आमीय जाणा, बट मायनिंग बंद जावचे ही कोणाची कोणीच एक अभिलाषा दवरची न्ही की मायनिंग बंद करतले आनी आमी राजकारण करतले हे कोणी समजून घेवचें न्ही। आमकां मायनिंग चालूय जावपाक जाय, मायनिंग चालूय जावपाक जाय आनी त्या बरोबर सगळ्या लोकांक रेटूय मेळपाक जाय, हे तितकेच बरोबर आसा। मायनिंग बंद उडोवन आमकां परवडचें ना। आज 7 वरांचेर म्हणजे आमी आसतले हे ट्रक ओनरा बरोबर आसतले, खंयच्या कंपनी बरोबर आसतले आजूय आसा आनी फाल्यां आनी ह्या हितूंतल्यान आमचे भितर हांव जाणा बारीक बारीक संघटना वेगवेगळे म्हणजे खंय तरी शिगांवची एक ट्रक ओनर संघटना, सावड्डे आसा, अशे बारीक बारीक संघटना अशें समज जर जमता जाल्यार प्रत्येक जाणाचे एक दोग जाण प्रतिनिधी आज 7 अपॉइंटमेंट घेतलेले आसा। आनी कितें प्रश्न आसा तो 2 दिसां भितर आमी सुटाव करपाचो प्रयत्न करतले आनी आमचे जे कितें आसतले ट्रकवाल्याच्या बरोबरूच तेंची हीत सांबाळपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। सदांच हेजे पयलीं सुद्दां आमी ट्रकवाल्या बरोबरूच रावल्ले आसा, कोणीय सांगतलो। आनी हांव जास्त कांय उलयना, कितें आसा तो सामोपचारान आमी तोडगो काडुया। आज 7 वरांचेर जाल्लेली ही जी आसा अपॉइंटमेंट ती शांतपणान एक दोनां भितर एक तडजोड जावन एक आमी मध्यस्थ अशें हें करून आमी मार्ग काडुया। काल जी मिटींग जाल्ली सीएमा कडेन ते काल डिस्कशन अशें जालां की ट्रक ओनर एसोसिएशनान आपली रेट दिवपाची आनी कंपनीन आपली रेट दिवपाची, दोनूय मेळोन एकी कडेन बसोन डिस्कस करपाचें आनी जे एक्सपर्ट आसा तितून रेट फायनल करपाची। जाय जाल्यार आमचे जे भाजपाचे 2 खासदार हांगासर आसा, मायनी येता सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या अंडर, तेंच्यांनी जाता जाल्यार तेंचो गव्हर्मेंटाचो टॅक्स कट करपाचो आनी आमच्या सगळ्या मायन ओनरांच्या ट्रकांक दिवपाचें आनी
करपाचें अशें न्हू हांगा पुलीस हाडप आनी आमकां हांगासर लाठी चार्ज करप हे बरोबर न्हू. कोणाचो तरी ट्रक आसतलो, आमचोय बी ट्रक म्हणजे आमचो कोण तरी भाव आसतलो, तेजो ट्रक फोडप जावं कोणाचे लाठी हल्लो करप हे बरोबर न्हू. तेन्ना हे जे आंदोलन आसा तुम्ही सगळ्यांनी शांततेन आतापासून जशें केल्लें आसा तशेंच करचें आनी जे कितें आसा बरे भशेन हेजे तोडगो काडून हे बरे भशेन मागणी सुरू जावच्यो. कळून चुकलें की आमचें आंदोलन कित्या खातीर आमी करता म्हणून आज जे आमचे ट्रक भाव जांकां खबर नासली इतले दीस ते आयज हांगा उपस्थित आसा तेंचे हांव आभार मानता. कित्याक तेंच्यांनी पयलीं जरी ना येवंक जमलें जाल्यार शेवटी तरी आपलो सहभाग दाखयलो, आमच्या वांगडा आसा म्हणून दाखयले. आज प्रत्येक फावट आमकां सपोर्ट करपी आमचे पत्रकार यांचे हांव अभिनंदन करता. तुमकां सांगूंक म्हाका मातशें बरें दिसता, चड बरें अजून जावंक ना, चड बरें जातकूच तुमकां मागीर सांगता की आज काल जी आमी घोशणा केल्ली की जो पर्यंत आमच्यो मागण्यो पास जावच्यो ना तो पर्यंत आमी रस्त्यार वचून ट्रान्सपोर्ट चलोवंक दिवचे ना. आज तरी शेजार गोवान प्रयत्न केले पुलीस फोर्स हाडून आमकां भेश्टवचेले, पूण लास्ट पुलिसांनी आपले हे जे प्रोटेक्शन दिल्लें ते फाटीं घेतलें आनी ट्रान्सपोर्ट चालू जावचो ना